काल 9:15 म्हटल्यार आमकां आमचो फर्स्ट कॉल आयलो and by 10 o'clock एक एक आमी पुलीस अशें करून everybody were on spot by 10. एका डॉगाची बॉडी मेळ्ळ्या जळिल्ली, बट ती फुल्ली बर्नूय बी जावंक ना. सो गळ्याच्या अरावंड चेन आसा, एक दांडो आसा थंय. त्या दांड्यान ताका थंयच मारला काय तो दांडो जळोवपाक यूज केला, कितें काय कळना. बॉक्स बॉक्स कशें आसा, एक साक आशिल्लो, बर्न्ट रिमेन्स जे आसा ते आशिल्ले, प्लस ती body in a very miserable state. कळटा की ताका पयलीं मारला, म्हणजे वुंड मार्क्स आसा बॉडीचेर आनी मागीर तो मरतकच हाडून थंय जळयला काय ताका पयलींच अलायव जळयला, कितें केलां काय कळना, बट थंय जळयला इतलें खरें. सो पुलीस ऑन स्पॉट आयले, खूब बरें काम केलां तांच्यांनी. पुलीस कंप्लेन फायल केल्ली आसा. We have secured the body, जी फाल्यां पोस्टमॉर्टमाक वतली and only then we'll be able to know whether ताका पयलींच मारिल्लो आनी मागीर जळयला की अलायव बर्न केला. But whatever it is, सद्या अननोन आसा तो person, but we are trying our best, the cops are trying their best to find the person. But हांगा कितें चल्लां तें खरेंच कळना. लॉज वीक आसा म्हणून लोकांक भंय ना काय तांच्या भितरलो कसलो असो डेवलस, डेवल म्हणटा तसो ऑर खूब सायकोपॅथ नेचर भायर येता, I really don't know. Such people are, हांवें लास्ट टायमूय बी म्हटिल्लें, such people are very harmful for the society. They are doing something so horrible to a very innocent life. If कोणाक एका सुण्याची काकूत येना न्ही, जाल्यार हे लोक फुडें वचून वचून भुरग्यांक, मनशांक, बायलां वांगडा कितें करतले हें तुमी आतांच इमॅजीन करूं शकता.